ल्हान भुरग्याक घराचें चित्र काडपाक सांगात. तें बरें एक माणकुलें घर काडटा. त्या घराक एक दार आनी 2 जनेलां काडटा. हांवें ल्हान आसतना एकदां घराचें चित्र अशेंच काडिल्लें. पण चित्रांतलीं जनेलां दोळ्यांच्या आकाराचीं काडलीं. मास्तरान विचारलें, "आग, हे काय काडलें आनी नवीन? घराला कधी डोळे आसतात?" अशें म्हणून ताणें म्हज्या घराक सामके कमी मार्क दिले. म्हाका खूब रडूंक आयलें. राती हांवें म्हज्या बाबाक तें चित्र दाखयलें आनी मास्तरान ताका कमी मार्क दिले म्हूण सांगलें. बाबान विचारलें, "तुवें घराक दोळे कित्याक काडले?" हांवें सांगलें, "बाबा, ही जनेलां मरे ह्या घराचे दोळे. ह्या दोळ्यांतल्यान तें भायलें सगळें पळयता." बाबान म्हणलें, "वा, काय बरी मगो तुजी आयडिया. ह्या तुज्या चित्राक 10 पैकी 10. बाबाचीं उतरां आयकून म्हज्या तोंडार हांसो फुल्लो. देवा, तूंच व्हय तो म्हज्या दोळ्यांच्या जनेलांतल्यान दिता म्हज्या काळजाक बळ. देवा, तूंच न्हय तो म्हज्या दोळ्यांच्या जनेलांतल्यान दिता म्हज्या काळजाक बळ. दाखयत अळंग 5वी रुखावळ. दाखयत अळंग 5वीचार रुखावळ. निळे मळब आनी दर्यातळ. आनी जिणे सड्यार सुकिल्ल्या ओठार अचळय फुटयता हास्याची झर. आनी जिणे सड्यार सुकिल्ल्या ओठार अचळय फुटयता हास्याची झर. जनेलां विरयत घर हाची कल्पना म्हज्यान तर कशीच करूं नजो. आमच्या भुरगेपणांत लोकांगेर कोंबड्यो, दुकरांचे घूड आसताले. ते माणकुल्या घुडांक लेगीत माणकुलेशे जनेल आसताले. मागीर घरांत तर मनशां रावतात. आपल्या भाव भावनांक उतरांच्या रुपान उक्तावपाची, विचार करपाची तांक आशिल्लीं मनशां. आनी अशीं मनशां रावपी घराक जनेलां म्हणटा ती जायच. तो काळूच वेगळो, ज्या वेळार घरांनी रावपी मनशां दारां जनेलां उक्तीं दवरून निर्धास्त रावतालीं. एक वेळ तांच्या घराचें दार बंद आसत, पूण जनेलां मात 24 वरां उक्तीं आसतालीं. मेकळें वारें उजवाड खेळयत, मेकळ्या विचारांक येवकारीत. ह्या जनेलांतल्यान एकमेकाच्या घरांत शिजतल्या जिनसांचो परमळ एकामेकागेर पावतालो आनी खाणांय. ह्या खाणां वरवीं पावतालो एकमेकावयलो मोग, विश्वास, भरवंसो. पूण पूण काळान कूस परतिली आनी सगळेंच आळत्याचें परतें जालें. जनेलां बंद जालीं. एकमेकावयलो मोग, विश्वास, भरवंसो नाच जालो. आमी, सगळीं ह्या उतरां बदला बंद जनेलां आड हांव, म्हजीं हीं उतरां घोळपाक लागलीं. जनेलां भितरले लोक हेर सगळ्या गिन्यानान वाडले, उच्च शिक्षीत जाले, तांचे हावेसूय उंचायेर पावले. आतां ताच्या सपनांनी क्षितिजा पलतडी फुलिल्ल्या जादूच्या गुलाबांची भरिल्ली बाग आसता. जनेल उक्ते करून जनेलां भायर सैमीक वातावरणान रसरसून फुलिल्ल्या गुलाबांक पळोवपाक मात तांकां वेळूच नासता. बंद जनेलांची घरांय बंद जालीं. ती फ्लॅट जालीं. फ्लॅट भावनांची, संकुचीत वृत्तीची. अशा फ्लॅट संस्कृतायेत शिरकल्लें हांव बशींतल्यान प्रवास करतना त्या व्हडल्या आकांत घराक पळयता. त्या व्हडल्या घराची आकांत जनेलां, पूण बंद. ती बंद जनेलां म्हाका अस्वस्थ करतात. त्या घरांतल्या मनशाचें एक अस्पश्ट अशें चित्र म्हज्या दोळ्यां मुखार उबें करता. बंद जनेलांनी त्या घरांतल्या मनशांच्या सभावांत, वागपांत खूब बदल हाडला आसतलो. एका तेंपार व्हडल्या घराची व्हडलीं व्हडलीं जनेलां उक्तीं आसतालीं जावंये. त्या व्हडल्या घरांत तशाच व्हड काळजाची मणसां रावतालीं आसुये. पूण आतां मात केन्ना केन्ना त्या घराचें दार उगडून एक रुक्ष तोंडाचो तरणाटो भायर सरता. त्या बंद जनेलांनी त्या तरणाट्याचे त्या घरा भायल्या लोकां कडले संबंदूय बंद जाले आसतले. तो जगता आसतलो त्या बंद जनेलांच्या घरांत बंदिस्त कसो. आपलेच गुरमेत, आपलेच व्हडपण तोखेत. ताका पळयतकच एक निरशेनिशी म्हज्या मनार पातळटा. बंद जनेलांचो खडूस धनी अशें म्हज्या मनांत येता. बंद जनेलां म्हणल्यार भायल्यान येवपी उजवाड, वारो, विचार हांकां घाल्लो आडामो. मागीर दार कितलेंय सताळ उगडें आसूं, तें घर भितरल्यान आनारून आयिल्ले वरी गुप्प दिसता आनी त्या घरांत रावपी मनशाकूय गुप्प करून उडयता. उक्तीं जनेलां उजवाडाचो, मेकळ्या विचारांचो पसो. उक्तीं जनेलां उजवाडाचो, मेकळ्या विचारांचो पसो. उक्तीं जनेलां घराच्या ओठावयलो हांसो. उक्तीं जनेलां घराच्या ओठावयलो हांसो. उक्तीं जनेलां घरच्या सुख समृद्धीचो बसो. उक्तीं जनेलां घरच्या सुख समृद्धीचो बसो.
ह्या उक्त्या जनेलांचे म्हाका भुरगेपणासावन समपिशें. ह्या उक्त्या जनेलांचे म्हाका भुरगेपणासावन सामकें पिशें. त्या जनेलांतल्यान जितले मेरेन म्हजी नदर वताली हांव तितले मेरेन नदरेन आस्पावन घेतालें. उपाट भरिल्ल्या दोळ्यांत ताची प्रतिमा उमटून येताली. त्या प्रतिमाच्या आल्या शिराक म्हजें मन सपनां पळोवंक लागतालें. तें पळोवन म्हज्यो इश्टिणी म्हाका हांसताल्यो. आगं, तुज्या जनेलांक फासकी आसा. आमी पळय भायर येवन उक्त्या मळबांत पळयतात. हांगा सगळें अनंत अथांग. जाय तितलें पळोवन घे, जाय तितलें नदरेन भरून घे. तर राव फासके भितरूच. तांच्या उतराचेर मागीर हांव विचार करतालें. कित्याक आवडटा म्हाका ही जनेलां? फासकी आशिल्लीं. हांव विचारांत पडटालें आनी हांवूच ताची जाप दितालें. हे फासके भितर घराचे पाखे आसा म्हज्या माथ्यार. घरांतल्यांच्या हातांचो आदार आसा म्हाका. ती म्हाका म्हज्या ह्या सपनांक पळोवपाक विशाळ रूप दिता. आमच्या दोळ्यांकूय म्हूण फासकीच आसता न्हय. त्या दोळ्यांच्या जनेलांतल्यान हांव पळयतां तें थेट म्हज्या काळजाक सांसपिता. मनाची कुरुकुटां उगडटा. भायलें सत काळजाक शिटकायता, जागृत करता. हें जागृत मन मागीर लिखणेच्या माध्यमांतल्यान कागदार देंवता, लोकां मेरेन पावता. मागीर हांव म्हज्या इश्टिणींक सांगतालें, तुमकां जनेल म्हणल्यार एक बुराक वण्टीक. तुमकां जनेल म्हणल्यार एक बुराक वण्टीक. म्हाका जनेल म्हणल्यार आत्म्याक परजळावपी पण्टी. म्हाका जनेल म्हणल्यार आत्म्याक परजळावपी पण्टी. जिणेची म्हूण एक विलोदी पिराय आसता. हे पिरायेर जाल्यार आपल्या घराच्या जनेला मुखार जनेल आसप म्हणल्यार खाज्या बोयेत साकरेची बावली. त्या जनेलार एक सोबीत सुंदर चेहरो आसलो जाल्यार मागीर ही विलोदी पिराय रसरशीत दिसपाक लागता. मोग ल्हवूच काळजाच्या दाराची खिळी काडटा आनी काळजा कुरकुटाची आशिल्ली नाशिल्ली केन्ना खबर लेगीत नाशिल्ली जनेलां उगडटा. ओठार मुमुरको हांसो पिकयत उतरां येतात. मेरे सामने वाली खिडकी में एक चांद सा टुकड़ा रहता है. अशा वेळार हे गोड गूट सांगपा खातीर आमी खाशेल्या इश्टांक लागीं करतात. इश्ट म्हणून उक्त्या जनेलावरीच आसतात. तांचे वरवीं आमी पळयतात भायलो संवसार. त्या संवसारा विशीं गिन्यान मेळूंक लागतात आनी ह्याच इश्टां वरवीं आमी पळोवंक शिकतात आपल्या आपणा भितर. आमकां जाण जाता आमच्या बऱ्या वायट स्वभावाची, आमचे वृत्तीची. आपलें बरेपण आनी आपली चुकी दाखोवन शिटूक करता ही इश्ट जनेलां. इश्टा सारकी उक्ती जनेलां नासल्यार मात आमी खूब कितें शेणून बसतात. म्हणून तर दर एकल्यान आपले जिणेंत निदान एक तरी इश्टागतीचें जनेल उक्तें करूंकूच जाय. जनेलां नाशिल्लीं घरां घुस्मट्टात. जनेलां नाशिल्लीं घरां घुस्मट्टात आनी उगडटाच दारां भरकटतात. जनेलां नाशिल्लीं घरां घुस्मट्टात आनी उगडटाच दारां भरकटतात. अशें हांवें जायते कडेन पळयलां. अशा जनेला विणे घरांतलीं घुस्मटिल्लीं कितलींशींच भुरगीं दारां उगडून पळून गेल्यात आनी भरकटल्यात. हे विशीं आमकां दिसपट्टी खबरांतल्यान नदरेक येता. हातूंतलो भोपाळचो भुरगो 13 वर्साचो कमलेश. ताचो व्हिडियो पळयतना म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळ्ळीं. भुरग्यांनी म्हणलें, पिशी मेगे तूं, रडटाशी. हांव कशें सांगू तांकां म्हज्या काळजाक कितें जाणवलें तें. तोवूय रावता आसुये एका बंद जनेल आशिल्ल्या घरांत, जंय ताका भरवसो दिवपाक, विश्वास दिवपाक मोग दाखोवपी उक्ती जनेलां मेळ्ळीं ना. ताका दिसलें तें फक्त उक्तें दार. तें ताका व्हरतालें अथांग संवसारांत. त्या संवसारांत आशिल्ली कितलीशींच हायसांची मानगी. पूण जाणें केन्ना जनेला भायर पळयलें ना. जो 4 वण्टी भितरल्या घुस्मटीत घुस्मटलो आनी भायर सरलो त्या घरांतल्यान, तो ह्या संवसारांत पावलो. शीम मेण नाशिल्ल्या संवसारांत. जनेलाची फासकी मर्यादा म्हळ्यार जाका जाणीवूच ना. ताचे मुखार आयली कितलींशींच जिणेक भकी घालपी सुखां. ताच्या म्हणण्या प्रमाण अमर्याद सूख दिवपी सोलुसान. ह्या सोल्युशनाचे चरस गांजाचे सोरो सिगरेटीचे घुवळेत तो 13 वर्साचो कमलेश आपल्या आपणाक बुडोवन उडयता. ताका मरणाचो भंय ना. शिम्मेर हुपिल्ल्या ताच्या संवसारात ताचो जीव घेवपाक मरण टप्प्या टप्प्यान मुखार सरता हाचे विशीं तो सामको बेफिकीर. मुळात आपल्याक इतलो मोलादीक असो मनशाचो जल्म मेळ्ळा हेंच ताका खबर ना. तो मरणा विशीं सांगल्यार तेच घुवळीत सांगता, मरूंगा, मुझे ऊपर वाला ऊपर बुलाना भूल जाएगा, नीचे वाला नीचे बुलाना भूल जाएगा. अशें म्हणटना ताच्या त्या मासूम चेहऱ्यावेले भाव म्हाका सामके रडून वता. अशा कितल्याशाच कमलेशांचे चेहरे
म्हज्या दोळ्या मुखार नाचूंक लागतात. हांव मागीर अस्वस्थ जाता. म्हाका परत परत जनेलाची फासकी याद जाता. ही फासकी तुका खंयच अडोवन दवरिना. ती तुका उक्त्या जनेलांतल्यान दाखयता सपनां. भायल्या संवसारा विशीं उमळशीक आस्त दाखयता आनी शिटकायताय. सांबाळून सपनांक शीम रातची ना हें खरें, तरी तुजे आशेक मात फासकी आसूं दी, नाजाल्यार बरं कट्टलो. फासकेत बसयल्लें जनेल कर उक्तें. फासकेत बसयल्लें जनेल कर उक्तें आनी तुज्या दोळ्यांच्या सवण्यां घेवनी मळब जेप. फासकेत बसयल्लें जनेल कर उक्तें आनी तुज्या दोळ्यांच्या सवण्यांक घेवनी मळब झेप. फासकेचें राखून भान शिटुकतायेन. फासकेचें राखून भान शिटुकतायेन. संवसाराचें गिन्यान मन काळजांत भरून मनीस उद्दाराचें सपन पळोवपा खातीर. संवसाराचें गिन्यान मन काळजांत भरून मनीस उद्दाराचें सपन पळोवपा खातीर कर उक्तें फासकेत बसयल्लें जनेल. फासकेत बसयल्लें जनेल.